Hello everyone, welcome back to another video. आणि तुम्ही सगळीं केश आहाय. आजचो व्हिडिओ न्हू मातशे इन्फॉर्मेशनाचो हांवें चेरीस हाडली न्हू सो तुमच्यान हिंगासन तुमच्यान चेरीस बाय करूं जाताय. सो सगळो व्हिडिओ आको फूल मुगे वॉच कराय मागीर तेदोन तुमकां कळटलें कितकोन तुमच्यान बाय करूं जातें. आयज हांव न्हू रेसिपी शेअर कोतां प्रॉन्स चॉप्स रेसिपी. हिंगा हांवें न्हू क्लीन कोन्न प्रॉन्स घेयलाय 240 ग्राम. तुमच्यान 1 कप पसून घेवपा जाता. सॉल्ट घेयलाय आनी 1 टीस्पून जिंजर गार्लीक पेस्ट घेयला. आतां हांव मिक्स कोतां आनी हांव रेस्टिंगा दवरतलें. हिंगा हांवें न्हू पॅन दवरला 1 टेबल स्पून ऑयल घायलाय. म्हाका कमेंट्स येयलोलो ऑयल तूं खूंच यूज कोत काय म्हूण. तुमको हाती न्हू तुमच्यान यूज करूं जाता. हिंगा हांव न्हू ऑलिव्ह ऑयल यूज कोतां आनी हांव ती प्रॉन्स घालून आतां फ्राय कोता ती. आतां न्हू ही प्रॉन्स आतां फ्राय करून जाली. आतां हांव दुसऱ्या एक बॉलान काडटलें आनी हांव सेम पॅनान न्हू आनी आतां हांव थोडीशी ऑयल घातां 1 to 2 टेबल स्पून ऑयल घातां. 2 हांव मिडियम बारीक चॉप केलोले आनियन घायला तो बरो भाजून घेता. हिंगा आनियन आतां भाजून जालो. एक 1 मिडियम हांवें टोमॅटो चॉप केलो घायला आनी 3 ते 4 हांवें ग्रीन चिली घेयलाय. तुमी स्पायसी प्रमाणे तुमच्यान घेवपा जाता. आतां ते हांव न्हू बरें फ्राय करून घेतलें कित्याक टोमाट मातशें मॅश जावपा जाय न्हू. हिंगा आतां मसालो घेता 1 टीस्पून कोरिएंडर पावडर, हाफ टीस्पून हांव टर्मरीक पावडर, हाफ टीस्पून चिली पावडर, हाफ टीस्पून paprika पावडर, हाफ टीस्पून गरम मसाला पावडर, 1 to 2 टेबल स्पून हॉट अँड स्वीट टोमॅटो सॉस घेता आनी आतां हांव मिक्स करून घेतलें. मसाला पावडर घायलो न्हू तो बरो मिक्स करून जालो. आतां हांव न्हू फ्राय प्रॉन्स केलो न्हू ती घातां. थोडेशें मिठा उडयतां, थोडेशें साखरे उडयतां. 1 to 2 टेबल स्पून हांव कोरिएंडर हांव चॉप केलो ते घात. मागीर हांव मिक्स कोतलें आनी मिक्स करून जालें म्हणटरी हांव गॅस ऑफ कोतलें आनी हांव थंड जावपा दवरतलें. हिंगा न्हू बॉयल पोटेटोज आहाय 800 ग्राम. व्हडले मातशे मोटेले आहाय 3 घेयल्ले बॉयल केलोले ते आतां हांव मॅश कोतां. हिंगा आतां न्हू बटाटे मॅश करून जालें. थोडेंशें मीठ घातलें आनी हांव मिक्स करून घेतां. हिंगा हांव थोडो बटेटो मिक्सचर घेयला रावंड केला. मागीर हांव फ्लॅट कोतलें आनी फ्लॅट केलें म्हणटरी हांव न्हू प्रॉन्सा हांवें मिक्सचर करून दवरलो न्हू तो हांव मोद घातलें आनी मागीर आनी जाय जाल्यार न्हू तेजे वयल्यान बटेटो मिक्सचर घालून हांव बरो सील पॅक कोतलें. रावंडशी कोतलें.
हिंगा आतां न्हू बरी शेप दिता रावंडशी आनी क्रॅक्स मातशे येवपा जाय न्हू क्रॅक्स येयले न्हू ते फिलींग बरो आहा न्हू तें भायर सोतलें फ्राय कोता आसतना हिंगा हांव न्हू कॉर्नफ्लावर घेयलां कॉर्नफ्लावर न्हू दोनी सायडीन लायतलें बरें करून कित्या फ्राय कोता आसतना भायर सोना जावपा तेका लागोन हांवें कॉर्नफ्लावर घेयला हिंगा हांवें एक मिक्सचर हांवें कोन्न दवरलो तितून घातां आनी सगल्या लायतलें एक मिक्सचर आनी मागीर तें जालें म्हणटरी रवो हांव लायतलें सगल्या वदां रवो लायलें म्हणटरी हांव फ्राय कोतलें म्हळ्यार शॅलो फ्राय कोतलें तुमच्यान डीप फ्राय पसून करूं जाता तुमकां जाय ते भाशेन आज म्हळ्यार वेदर बरो ना काल बी बरो आलो पयरूय बी बरो आलोलो मातशें सानी तरी आलोली आनी मातशें सानी आल्या जाल्यार मातशें भायर सोरोन दिसता आनी आज पावस येयला सो आज पावस येयला म्हणटरी मातशें थोंडाय मातशें उण जाता आनी बरें जाता सो आज हांव तुमकां न्हू इन्फॉर्मेशन हांव शेअर कोता हांव गोंय गेलो थंय चेरीस घेयलोली आनी हांवें तुमकां हांवें विडियो कोता म्हूण सांगलेलें हांवें करूंक ना आज कोता हाल कोता आज कोता हाल कोता तशें आहा सो आज हांव कंप्लीट कोतलें सो आज हांव तुमकां शेअर कोता हांव चेरीस खूंय घेता जावं पॅकींग खूंय कोता सो तें तुमकां हांव शेअर कोतलें तेगे फोन नंबर तुमच्यान कितकोन कॉन्टेक्ट करूं जाता तें बी हांव तुमकां सांगतलें आनी हो न्हू विडियो स्पॉन्सर न्हू कोणाकूय हेल्प जात न्हू मातशें कोणू गोंय बी वचना जाय तो तें पास जाता एक एक कंट्री सो तेका चेरीस लायक जाता गोंयची सो ते खावपा मेळटाय न्हू चेरीसां सो तेका लागून तेज्यान बसून हिंगा रावन बाय करूं जाता तेका लागून हांव शेअर कोता हांव न्हू चेरीसां मिगे सांगता हांव चेरीसां न्हू पोने बाजरां घेता थिंगा एक SP म्हणून आहा तेको घेता सो हो जाणां न्हू दुसऱ्याको बी लायक जाता तेज्यान घेवपा जाता आनी हो जावं गोंय बी आसताय न्हू ते पसून धाडटाय आपणागे फॅमिली बी धाडटाय सो हांव कितें कोता मोयत त्या दोना आम चेरीस कितू जाय न्हू सो हांव तेका पयलें सांगोता SP म्हाका उमकी चेरीस जाय गो मासाची म्हूण सांगोता मागीर कितें कोता सगळें बरयता चेरीस जाय आनी बरी ती सुकोवन दवरता आनी आमकां ती सुकलोली जाय न्हू बरें जाता वेटा लागून ती ओले हाय न्हू आनी वेट चड जाता तेका लागून सुकयता न्हू ती जाय तोदी बरी सो बरें सुकोवन दवरता सो मागीर ती हांव कलेक्ट कोता चेरीसां आनी तुमकां जाय न्हू तुमकां जायते भाशेन चोवपा जाता पोन्ने बाजरां नेये बाजरां वचून चोवपा जाता जाणाक लागे फूश न्हू टेस्ट प्रमाणे तुम हाय कित्याक हांवें सांगिल मू तुम ते SP को घेयनाकाय तुमकां जाय ते भाशेन तुम घेयाय मागीर थिंगसो हांव चेरीज कलेक्ट कोता न्हू आनी हांव न्हू पॅकींग खंय कोता कोलवा कोता आनी कोलवा न्हू तो मातशें बरें पॅकींग कोता जायत कोणी पॅकींग कोताय नावेली चिंचोणे तें म्हाका खबर ना म्हळ्यार नांव जाणाय उमके कोणी कोताय मू जाय एक्झॅक्ट एड्रेस म्हाका खबर ना तुम जाणाय जाल्यार तुमच्यान थिंग पसून दिवपा जाता हांव न्हू हिंग दिता कोलवा दिता मागीर तेगे पॅकींग लायक जाता मातशें म्हारग खरें आनी तें चिंचोणे नावेली मातशें सवाय म्हणटाय न्हू सो हांव थिंग कोना हांव हिंगा कोता मातशें म्हारग खरें म्हळ्यार पॅकींग बरें कोत्ता तो आनी हांव गेल त्या दोना तेणें म्हाका सांगिल्लें UK आहा न्हू UK पसून हो जाणा शॉपाचे हांवें जायते शॉप बी घेताय चलोयताय बी आपणाक कितें जाय न्हू वॉट्सॅपाचेर तेका सांगोता मागीर कोता आनी धाडटा कित्याक तो वोस नाकाय तो हिंगा रावन आपणाक कितें जाय न्हू तो सांगोता तो पॅकींग कोता मागीर तो धाडटा सो बरें जाता न्हू तुका आनी आमी कितें जाता गोंयची आमकां चेरीस हायन येयलें जावं कसली वस्तू हायन येयलें ती आमकां मागीर रूच येता जाय दिसता सो तुमच्यान हिंगा पसून रावन न्हू तुमच्यान भायर पसून करूं जाता जावं कॅनडा आसताय दुबय आसताय आनी खूंय आसताय सो थिंगा रावन तुमच्यान बाय करूं जाता मगे विडियो तुमकां पावल जाल्यार मागीर तुम ट्राय केला जालें कित्याक तेणें म्हाका सांगिल्लें तें हांव तुमकां सांगता आनी तुम तेगे न्हू एड्रेस आहा तेगेलें न्हू गोवन डिलायट
आनी तेगेले न्हू फूल ऑनलायन तेगेले एड्रेस आहा, हेंचोय फोन नंबर आहा, तुमच्यान हें नांव घालपाक जाता गोवन डिलायट, तेगे फोन नंबर आहा, तेगे डायरेक्शन आहा जाय जाल्यार, आनी हुंच दिसा तेगे ओपन, कितू टायमा ओपन सगळें आहा, एड्रेसूय आहा. तुमच्यान मागीर तुम ट्राय केल्यार जालें, तुमी कॉल कोराय तेका उलोयाय, तो घोडे कित कोन्न पयशे धाड बी तें तुमकां सांगतलो पयलो, कित्याक तुमकां वस्तू धाडपाना पयलीं तो पयशे घेतलो, मागीर ते घोडे वस्तू बी धाडीत. तें हांव नोको तें तुमी मागीर कॉन्टेक्ट कोराय, तुमी उलयात. आनी कितें जाता मातशें बोर जाता, कित्याक ऑर्स वर्सान वचाकूय नाका, जावं 2 वर्सानूय वचूं नाका, हिंगासो रावन तुमच्यान बाय पसून करून जात चोय. आनी बोर जात न्हू, हांव गेलो तेदो तेणें म्हाका सांगिल्लें. आनी हो व्हिडिओ न्हू स्पॉन्सर कांय न्हू, तुमी म्हुटरी हांव तेगे सगळें सांगोत काय म्हूण तूं स्पॉन्सर व्हिडिओ कोत काय म्हूण. सो स्पॉन्सर न्हू, कित्याक कोणाकू बरें आपट न्हू, तुमकां व्हिडिओ न्हू युजफूल आहा न्हू जाल्यार प्लीज लायक कोराय, शेअर कोराय फ्रेंड्स एंड फॅमिली, तेंकाय बी चोयन दी, आनी सबस्क्रायब करूं विसरो नाकाय. हिंगासो मुगे व्हिडिओ काबार कोता. नेक्स्ट व्हिडिओ बेगीन मेळटलें. बाय, टेक केअर एंड लॉट्स ऑफ लव.